तुमकां खबर आसा संपूर्ण गोंयभर जे एका ल्हान भुरग्याक मारले उपरांत टिचरीन सगळे गोंय हाल्लेले आसा की अशा रितीने आनी भुरग्याक मारप का हो क्वेश्चन आसा। आमी थंयच आसा वागाळे म्हणटा ते कामुर्ले ह्या गांवान आमी थंयसर येयल्ले आसा आनी ह्या त्या भुरग्याचें घर आसा तेजे पेरंट्स आसा बापूय तेजो तेजी आवय आसा ती बेड म्हणजे हातरुणार आसता ती बरी ना आनी अशा भुरग्याक एक टिचरीन मारप आनी मारता तो मारता। आमी ल्हानपणान न्ही भुरग्यांक टिचरींचो भरपूर मार खाल्ला ना अशें म्हणून न्ही मार हातांचेर पट्ट्यो मारताले पांयाचेर मारताले नील डावन दवरताले बेंचेर उबे करून दवरताले म्हणजे अशा रितीने आमकां सजा आसताली। आतां आजकाल कितें जालां खबर आसा प्रत्येक आवयो बापूय शिकलेले आसा आनी शिकलेल्या कारणान तांकां कायदो कितें आसा खंय रॉंग जाता काय खंय बरें जाता काय अशें म्हणून आनी आवयो भुरग्यांची चड बरी काळजी घेवपाक लागल्या कारणान खंय तरी अशें कितें तरी अन्याय घडटा जायत जाल्यार तें दुख्ख जाता जायत आनी तेजेर एक्शन जाता। कायदो हो पयलीं पासून आसलो पण आतां मातशे लोक सतर्क जाल्या जांकां खबर आसा की भुरग्यांक मारूंक जायना भुरग्यांक टॉर्चर करूंक जायना तांकां मानसीक त्रास दिवपाक जायना ह्यो सगळ्यो गजाली जाल्या। आमी आतां येयली आमी हांगा सगळीच बरे भशेन सगळी चवकशी केल्ली तेन्ना आमकां कळून येयलें की हांगा खरें म्हणलें जाल्यार PTA मेंबर पळय आसा PT स्कॉलान जी PTA आसता म्हणजे पेरंट आनी टिचर एसोसिएशन जें आसता ह्या लोकांनी न्ही खरें म्हणलें जाल्यार दखल घेवप चड गरजेचें। खूब फावटी आमकां अशें दिसता की इस्कॉलान भुरग्याक मारल्या उपरांत जावं मॉलेज जाल्या उपरांत लज वयता म्हणून ती PTA टिचर ते पेरंट्साक धरून बिरून कॉम्प्रोमायज करतात आनी मागीर केस ती फाटी घेता। खरें म्हणजे जाल्यार कायद्यान ज्या प्रमाणे केस केल्या उपरांत फाटी घेता तरी सुद्दां त्या टिचरीचेर इन्क्वायरी जावप गरजेचें आसा। आतां आमी मेन हांगासरलें खरें म्हणल्यार सांगपाचें आसा ज्यो टिचरी दोगांनी एकटी आडोवन दवरता रस्तो आनी दुसरी ताका मारता जाल्यार ह्या दोनूय टिचरींक सोमतें डिसमीस करून घरा कडेन धाडपाची। ह्या भुरग्यांक शिकोवपाच्या लायकीची ही टिचरी ना सोमती डिसमीस करा आनी मागीर तेंची इन्क्वायरी करा। आतां तुमी इन्क्वायरी करतले नाका जाल्ली कोण तरी घरा कडेन येतले पांयां पडटले केस फाटी घे म्हणटले तुजो भुरगो शिकोंक जाय म्हणटले त्याच इस्कॉलान वचोंक जाय म्हणटले असले करून न्ही करता नाल्यार हें करप ना त्या टिचरींक डिसमीस करा तेज्या उपरांत इन्क्वायरी करा। आमकां खरें म्हणलें जाल्यार ह्या गजालीक आमी खरेंच सिरियस आसा आनी आमी तांकां विचारलें सुद्दां खूब फावटी आमचे कडेन केशी येता आनी केस इस्कॉला आमी हेजेर बी पुलीस स्टेशनार बी गेल्या उपरांत ते PTA मेंबर येता आनी कॉम्प्रोमायज करतात आनी केस फाटी घेता। हें खातें आसा आमच्या चीफ मिनिस्टरा कडेन। आतां सरकाराचें हें खातें जर एज्युकेशन डिपार्टमेंट खातें जेन्ना आमच्या चीफ मिनिस्टर हेणें बारकायेन लक्ष दिवप गरजेचें आसा। आजकाल प्रत्येक इस्कॉलान खंय ना खंय टिचरीचेर हेडमास्तराचेर जावं आनी मॉलेज केले मारले बडयले आनी कितें केलें अशें करून खूब त्रास करतात आनी ताका लागून कंप्लेनी जाता पण तेंचेर इन्क्वायरी जायना कॉम्प्रोमायज जाता। कॉम्प्रोमायज जाल्यार सुद्दां त्या टिचरीचेर इन्क्वायरी करप गरजेचें आसा हें सरकार करिना आनी हेतूनच न्ही हे दिसान दीस कॉम्प्रोमायज कितें जालें जाल्यार कॉम्प्रोमायज जातलें न्हू PTA आसा न्हू मॅनेजमेंट आसा न्ही ते करून घेतले न्ही असलें चल्लां। आमचें रिक्वेस्ट आहा डायरेक्टर ऑफ एज्युकेशन डिपार्टमेंटाक की असलें कितें पळय आसा हें तुमी खरें म्हणलें जाल्यार सिरियस घेवपाक जाय। आज भुरगो इस्कॉलान वचपाक सुद्दां भिता दुसरे भुरगे आसा ते इस्कॉलान सगळे अक्षरशः भुरग्यां समोर हें मारप आनी हें करप तुमी छडी लागे छमछम विद्या ही गमगम ही पयलींची म्हण आसलेली तेन्ना कितें आसलेलें भुरग्यां हातीन बितीन मारताले असले रगत आंगार किड्या सारके कोण कांय मारिनाशिल्ले नील डावन दवरताले आमकां बी दवरताले दोन भुरग्यां मदीं चेड्या मदीं व्हरोन आमकां बसयताले चेडो मस्ती करताले चेडवां मदीं बसयताले अशें पनिशमेंट आसलेलें। पण आतांचें पनिशमेंट टिचरीक जर ती इतली वायरल जाता जायत तिका खरें मानसीक त्रास आसतलो तिका धाडपाचें घरा कडेन बसोवपाचें डिसमीस करपाचें आनी त्या भुरग्याक खरो म्हणलें जाल्यार ना दिवपाचो। आतां हांगासर आमचें रिक्वेस्ट आसा की PTA मेंबर पळय आसा तेंच्यांनी ही दखल घेवपाची गरज आसा। हेज्या पयलीं सुद्दां त्या टिचरीन खंय कोणाक तरी अशें मारलेलें आसूं गांवांतली गांवांत आमचेच लोक अशें म्हणून तें बंद जालें पण अशें जावपाक जायना। खूब फावटी तशेंच जाता आमचेच म्हणटात आमच्या इस्कॉलाचें नांव पिड्ड्यार जाता म्हणटा आमकां आसुनी म्हणटा आनी त्या भुरग्याचो कोण विचार करिना
त्या भुरग्याक कितें जातलें तेज्या मनान ते खंय बसतले तेजो तो जो फ्युचर आसा आमच्या देशाचो तेज्या बद्दल कोणूच उलयनात आनी कोणूच तेजो विचार करना म्हणून आमच्या चीफ मिनिस्टराक रिक्वेस्ट आसा की बाबा तुज्या सगळ्या इस्कॉलांनी हेंच चल्लां हेंकां कितें जालां आयतो पगार मेळटा पळय एक 6 वरांचो हो तांकां मद मारला कितले तरी पारा टिचरी आसा तांकां घाल हांगासर कामाक हेंकां असली पळय पगार मेळटा हेंकां मस्ती जाल्या आनी म्हणूनच हो तिडक गोवाची तिडक नाल्यार घरांतली तिडक हे अशा लोकांच्या भुरग्यांचेर काडटा हेंकां खरें कावन्सिलींग करपाची चड गरज आसा असल्यो टिचरी तूं दवरच्या परस लोकांच्या भुरग्याक असो मानसीक त्रास शरीर त्रास सगळे वटेन त्रास करता हें बंद करपाची गरज आसा आमकां खरेंच दुख्ख दिसता की एखाद्या भुरग्याक आमी इस्कॉलान शिकपाक धाडटा काय हे टिचरा बद्दल द्वेश उत्पन्न करपाक आज सुद्दां आमी आमच्या टिचरांक पांयां पडीन दिसता कित्याक आमच्या मदीं जी भावना टिचरांनी आमच्या मदीं जे प्रेम दवरला तेका आमी विसरूंक ना अजून आमकां मारताले हातीचेर असले न्ही हे भुरग्यांक मनान त्या टिचरी बद्दल द्वेश निर्माण करता अख्ख्या संवसारान बाकीच्या लोकांक सुद्दां तेज्या बद्दल द्वेश निर्माण करपा सारकें भुरग्याचें थिंकींग आमी जर अशें घातलें जाल्यार फुडार जावपाचो कसो फ्युचर त्या भुरग्याची कितें तेका अशा रितीनी मारला फाटीर तो भुरगो हात मोडोवंक दिना हात म्हणजे इतले तिची फाट दुखयल्ली आसा असो कशें मारप त्या पट्ट्यांनी कसली मार मारता आनी अशा रितीनी मारप त्या टिचरीकूय कोणे तरी मारपाक जाय तेन्ना त्या टिचरीकूय कळटा आमचे परत आनी परत रिक्वेस्ट आहा आज ते लोक चवथीचे आमचे दीस येयले लागीं तेंच्या घरान ती सगळी बांगडी हिरमुसल्या भशेन जाल्ली आसा आनी दुकान कशी भुरग्याक मारप घराचो एक दिवो ताका मारप जावं तो कोणी चेडू जावं चेडो ताका मारप म्हणजे कितें ओ मारपाचो पयलीं मारताले आतां भुरग्यांक मार कायदो शिकले आतां बायलांक घरांतली आवयो आसा बापूय आसा शिकलेले आसा पयलीं अनाडी आसलेली काय करनासले मारू टिचरीन म्हणटाले आतां जायना तशें कायदो पयलीं आसलेलो मारपाचो ना म्हणून आनी आतां जाल्यार सामकोच कायदो की मारप ना भुरग्याक दोळे मोठे करून पळोवप ना चिमटो सुद्दां काडप कितेंच करप ना कित्याक भुरग्याक लागून भुरगीं 18 जाले की ताका मारले त्या वेळार सुद्दां पळय तुमी चोरांक ते पुलीस सुद्दां मारिना तांकां भंय उरना ते परत परत चोर येता कायदो काडला तसो की भुरग्यांक अशें मारप ना म्हणून हांव परत आनी परत सांगता ह्या टिचरींक दोनूय टिचरींक जिणी आदार केलो आडयले त्या भुरग्याक भायर सरोंक दिवंक ना जी हेल्पर तांकां मारूं नाका म्हणटा जाल्यार तुका तुजें काम कर म्हणटाली तिचे कडेन सारकी चवकशी करूंक जाय आनी खरें म्हणजे जाल्यार ह्या दोनूय टिचरांक डिसमीस करप घरा कडेन धाडप चड गरजेचें आसा आनी मागीर तेंची इन्क्वायरी करा अरेस्ट करा चिल्ड्रन एक्ट लाया तेंचेर पस्को कितें लावंक जाय ते लाया FIR करा आनी सोमतें अरेस्ट करा अरेस्ट करून दाखया की बाये अशें लोकांच्या भुरग्यांक मारल्यार हे पळय भितूर पडटा म्हणून तरूच ती समाधान जातली आमचे मागणे परत एज्युकेशन डिपार्टमेंट आनी चीफ मिनिस्टराक हेजेर जातीन लक्ष घ्या की तुमचे दिसान दीस इस्कॉलांनी हे केशी वाडत चल्ल्या हेजेर लक्ष दवरा